ताकतिकेन केल्ली कामां संकटात व्हरतात। कोटींनी खर्च करून दिवचले घाई बोवाळात बायपास केला। नियोजन शून्य कामाक लागून अपघात जाले, पालसना कोसळले, काय कोसळपाच्या मार्गार आसात। रस्तो येरादारीक उक्तो केल्लो तेन्ना अधिकाऱ्यांनी पळोवणी केल्ली काय ना, काय लोकांच्या जीवाकडेन खेळटात, थळाव्यांक प्रश्न पडला। पळयात महेश गोयकाराचो रिपोर्ट। हो दिवचलचो बायपास जो 7 जुनाक इनॉग्रेशन जाल्ले आनी थंय खुबशे एक्सिडेंट जाले। आमी सद्या पळयता की हे फाटी 27 जुनाक हांगासर लँडस्लायड जाल्ली आनी हांगा रोड ब्लॉक केल्लो। आतां ऑलमोस्ट 1 म्हयनो जालो तरी हांगासर अजून कांयच करूंक ना, तशेंच आसा। जे बॅरला फाटल्यान आमकां दिसता ती ब्लॉक केला रोड आनी हांगा सामकें धोकादायक आसा। आमी पळयलां की हांगा गोरवांय म्हशी बसता, आतां हांगातल्यो लायटी पेट्टा, सो फाटीं हांगा लायटी पेटा नासलेल्यो, त्या खातीर गोरवांचेरूय खूब जाणांनी गाडी मारलेली। तर हांगा हे जे रोड केला तो लोकांच्या सोयी खातीर केला, पूण आतां 1 म्हयनो जालो तरी हांगासर लँडस्लायड जाल्या थंयसर कांयच करूंक ना आनी बॅरलां लायल्या, म्हणजे तो रोड थंय डायवर्जन करचें पडटा। जे भायले लोक येता तांकां कळोंक ना जर जाल्यार हांगा परत एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा। खुबश्या लोकांनी हांगासर सिग्नलाय मागलेली, जे जंक्शन आहा दोनी थंयसर, पूण ती बी आजून जावंक ना। ती करपाक जाय आनी हो जो रोड आसा तो परत सारको करूनच लोकांक ओपन करपाक जाय, पूण आजून जाता अशें आमकां दिसना। कित्याक आतां पळय तुमी पळयलां की लोक डायवर्ट करता हांगासून रस्तो आनी फुडें जो लँडस्लायड जाला ती सद्या एरिया बंद केल्लेली आसा, थंयसरूय लक्ष दिवपाक जाय। आनी आतां पावसूय पडटा त्या खातीर फुडें आनीक लँडस्लायड जावपाची शक्यता आसा, थंयसरूय सुरक्षीतताय करपाक जाय। तेज्या उपरांत रोड लोकांक ओपन करपाक जाय। हो बायपास जो आसा, जेन्ना रस्ते जाता, डेव्हलपमेंट म्हणून एक जाता, तो सरकार जे आमी लोक टॅक्स भरता तो पयसो ह्या सगळ्या डेव्हलपमेंटाक यूज केलो वयता। पूण जेन्ना हेंच्यांनी हो बायपास केलो, जर तुमी जर पळयले हांगा हांगा लँडस्लायड जाल्ले, एक फूल माती कोसळ्ळ्या आनी नशीब की दुर्दैवान थंय कितें जीव हानी जावंक ना। जर थंय जीव हानी जाल्ली जाल्यार हेचो जिम्मेदार कोण आसलो, कितें जातलें आसलें, हेचेर आमी प्रत्येक जाणांनी विचार करूंक जाय, सरकारानूय विचार करूंक जाय। जेन्ना ही लँडस्लायड जाली, जेन्ना हेचें ओपनिंग जालें, त्याच्या पयलीं जे PWDचे जे इंजिनियर आसा, लोकल जे लोकप्रतिनिधी आसा आनी सगळे ऑफिसर आहा, PWDचे ऑफिसर, जेन्ना ओपनिंग जेन्ना करता तेन्ना सगळे हेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें की ना, की हे जेन्ना रोड ओपनिंग जालो तेच्या दोनूय सायडीन जे लँडस्लायड जे आतां जाल्या तेचें इन्स्पेक्शन कित्याक जावंक ना? कित्याक आतां तुमी ओपन केला हो बायपास आनी हो डबल लोकांचो खर्च तुमी हो बरबाद करता। कित्याक जी लँडस्लायड जाल्या आतां थंय जर पळयलें जाल्यार तितकोच भाग आहा तो बॅरिकेड घालून दवरला, पण हे रातचे जाका खबर ना, तो इतलो डेंजर सिच्युएशन आहा, थंय केन्ना एक्सिडंटान कितेंय लोकांचो जीव हानी जावं शकता। आनी हे जे दोनूय सायडीन जर आतां वाळशेन तशें आमच्या जाटे कॉलेज ते सायडीन जर पळयलें, हांगा आमी आतां कित्येक दिसान मिडियान कितल्या फावटी प्रश्न उठयलो। आतां स्टार्ट 6 जुना पासून आयज पर्यंत 9 वयर एक्सिडंट जाल्या, एक गोरूय मेल्ल्या, पण दुर्दैवान हांगा कोणाची जीव हानी जावंक ना। पण आयज खंय तरी सरकार लोकांची हांगा जीव हानी जायसर वाट पळयता काय, हो प्रश्नचिन्ह आसा। आनी हे जे आसा सगळ्या लोकांक दिसता आनी सरकारान सगळ्यांक दिसता की हांगा सिग्नल हे अत्यंत गरज आसा। जर हांगा सिग्नल पडना जाल्यार हे अशें चालूच रावतलें आनी लोकांचे जे जीव आसा ते हांगा वचत रावतले। गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, समृता खणगांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।